बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सोरेस्पो तुमचे सोबे आसू. मोगाल भावा भयणीनो, आमच्या क्रिस्ती धर्मान जायते गूट आसा. तांतलो एक मुखेल गूट म्हणल्यार भोव पवित्रित्वेचो गूट, एक देव तेगसोन. हो गूट इतलो खोल की ताचो ताव आमी पूर्णपणी घेवंक जायना. न्हय म्हूण ताचो आटाप आमकां जाय ते भाशेन आमच्या गिन्यानान आमी करूंक जायना. ह्याच पासत हो गूट भावार्थाचे नोदरेन मानून घेवंक, ताचेर खोलायेन नियाळ करूंक, तातूंत लिपलोली आसा ती आत्मीक गिरेस्तकाय आनी करपेची जोर आमी चाखूंक गरज. आनी हें करूंक ताचेंच उतर आमकां आदार दिता. तर आयज भोव पवित्रित्वेचे दोबाजीक परबेक समोर उमतना ताचेच उतराच्या सहकारान हो गूट आमी खोलायेन नियाळूंक आनी ताच्याच आदारान कुरपेन, मोगान आनी एकवटान आमी जियोंक ताचोच आदार आमकां ह्या मिसांत मागुया. आणि एक पवित्र रितीन फाट परी वांटो घेवचे खातीर आमची पथकां वळखून घेवया. हांव पातकी सर्वपदिदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत 35 संकवार मुरेक सगल्या दुखांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर परिराज्य आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक. सोमियाक काकूत कर, क्रिस्ताक काकूत कर, सोमियाक काकूत कर. महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गेच्या राया, सर परिदार देवाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तो तुज्या वैभव पासत आमी तुका वखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्या पुता, सोमिया देवा, देवाचे शेगये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सगल्या पासत मागुया. भोव करून कोण आपणाचो वाडदीस उमरमतात, ओकासाराचो दीस पालतात, तशेंच कोण पिडेंत आसा जो हॉस्पिटलांनी घरांनी जाणें आमकां मागूंक लायला तांचोय उगडास करुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या ओकोंडीक जिवितान
आमी भाग घेवच्याक तुवें तुज्या सासणीक शब्दाक आनी पवित्र करणाऱ्या आत्म्याक संवसारांत धाडून तुजो विचित्र गोट मनशाक उक्तापो केलोय. खरो भावाट तुवें आमकां उच्चारूंक दिलाय. देखून सासणीक त्रित्वेचो प्रताप आमी घेता आनी तिचे शक्तेच्या पलसोलीत कोन्यांनी तिचे एकपण ओळखून तुमकां तेगाय जाणांक त्रिएक देवाक खालतीपणी आमी पोन्नीपाट कोत्ता. सगल्या काळजान तुमची महिमा वखाणटा आनी ही आमची बुजवण तुमकां मानो म्हूण मागता. आमच्या सुम्याचे पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो कर देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चियेता आनी रासवत चलयता सासणाच्या ससनाक. आमेन. सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्परान फरमायलेले ते प्रमाणे आपल्या हातांनी 2 पात्री घेवन मोइसेस भोव सकाळीं दोंगरार चडलो. सर्वेस्पर एका कुपाच्या रुपान देंवलो आनी मोइसेसाशी येवन उबो रावलो. मोइसेसान सर्वेस्पराचें नांव वाखाणलें. सर्वेस्पर ताचे फुड्यान गेलो आनी उद्गारलो, सर्वेस्पर दयाल मोवाळ काळजाचो आनी ससणिकायेचो देव, बोळेपणाचो सागोर आनी भोव विस्वाशी. आनी मोइसेसान बेगीन साश्टांगी पडून ताका नमस्कार केलो आनी म्हणलें, सर्वेस्परा, आतां हांव तुका मानवलां जाल्यार तूं आमच्या सांगाता राव म्हूण हांव मागतां. पोरसा खरेंच गर्विश्ट, पूण आमचीं खोटेपणां आनी आमचीं पातकां बोगोस. तुजें दायज कशें आमकां घे. देवाचें उतरें. देवाच्या उतराक आयचो जाबाब जातलो, मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. म्हणुया, मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्परा, आमच्या पुर्वजांच्या देवा, आमी तुजी स्तुती करता. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. तुजें वैभवी आनी पवित्र नांव व्हड जावं. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. जबाब, मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. तुज्या पवित्र मोहिमेचे मंदिरान आमी तुजी स्तुती करता. सगटा वयर मान आनी मोहिमा तुका ससनाच्या ससनाक. तुज्या राजाच्या सिंहासनार आमी तुजी स्तुती करता. सगटा वयर मान आनी मोहिमा तुका ससनाच्या ससनाक. जबाब, मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. तूं समदिराचो ताव घेताय आनी केरोबीन वयर बसलाय. आमी तुजी स्तुती करता. सगटा वयर मान आनी मोहिमा तुका ससनाच्या ससनाक. जबाब, मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. अंतराळाच्या मळबार आमी तुजी स्तुती करता. सगटा वयर मान आनी मोहिमा तुका ससनाच्या ससनाक. जबाब, मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. भाग्यवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलेली दुसरे चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, खुशाल बरीत जायात, सोपून जायत वचात, एकामेकाक कुर्बा दियात, एका मनाची जायात, शांतीन जियेयात आनी प्रितीचो आनी शांतीचो देव तुमचे सवे आसतलो. पवित्र उमो दिवन एकामेकाक नमान करात. सगलीं भावार्थी तुमकां नमान करतली. सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुम्हा समेस्ता सवे आसूं. देवाचें उतर उद्गाराक सगलीं उबी रावया. हालेलुया, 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 हालेलुया,
पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जो आसा जो आसलो आनी जो येतलो त्या देवाक सर्वेस्पराक जय. हालेलुया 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 हालेलुया. सोरेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा सगळ्या जेजून निकोदेमाक म्हणले, देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फर्मण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जो कोण ताचेर विस्वास ठेवता ताका कास्तीचें फर्मण ना, पूण जो कोण ताचेर विस्वास ठेविना ताचेर कास्तीचें फर्मण पडलेलें आसा, कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताचे नांवान भाट धरूंक ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे उपाकांनी क्रिस्ता. प्रेतीच्या भणी भावनो, आयज आमी भोव पवित्र त्रित्वेची परब पाळटाव. भोव पवित्र त्रित्व गूट आनी जायते जाण ह्या त्रित्वेचेर नियाळ करून ताचे ओत कितें कशे भाशेन एक देव ते एक जण हाचेर ताणें लक्ष मारलेलें आसा. आनी हें एक्सप्लेन करतना जायतांनी वेगवेगळे उदाहरण घालून तें आमकां एक्सप्लेन केलां. जावं एक खडमडो आमचें उदक आसा पळय तें थोडे पडे लिक्वीड फॉर्मान, पूण तेंच उदक जेन्ना आमी फ्रिजीन घालता ताचें आयस जाता, बर्फ जाता. आनी तेंच उदक जेन्ना आमी शिजयता वाफ भायर सरता, वेपर. तेंच उदक वेपर जाता, बर्फ जाता, लिक्वीड फॉर्म, सरळ पातळ जाता. थोडे जाणांनी थोडे पान एक ब्रांच घेवन 3 पानां हो एक्सप्लेन केलेलें आसा. थोड्यांनी उज्याची फ्लेम 3 वाती फ्लेम बरोबर करीत जाल्यार तीच फ्लेम, एकूच फ्लेम जाल्यार हाचेर जायते जाण जावं तत्वगिन्यानी देवशास्त्री हाचेर लक्ष मारलेलें आसा. तातूंतलो एकलो भाग्यवंत आगुस्तीन, ताची काणी तुमी आयकले आसतली. एक दीस जेन्ना हेच त्रित्वेचेर तो नियाळ कोत्तालो दर्या वेले चलत चलत पळय तेन्ना तूं पळयता भुरगो एक खूण खणटा, एक बांय खणल्या आनी बांय दर्यांतलें उदक काडटा आनी बांयत घालतालो. तो पळयता पळयता बगर बगर दर्यांतलें उदक काडटा, बांयत घालता. ताची शीव येता आनी ताका म्हणटा, हें कितें कोत्ताय तूं? तेन्ना हो ल्हान भुरगो भाग्यवंत आगुस्तीनाक म्हणटा, हांव आख्खो दर्या आहा पळय तो म्हज्या ह्या कोणकुलान हाली कोत्ता. तेन्ना आगुस्तीनान म्हणलें, हें जावपाक ना, हें कशें जातलें आख्खो दर्या तुजो येदो? तेन्ना ह्यो ल्हान भुरगो भाग्यवंत आगुस्तीनाक म्हणटा, हो दर्या आख्खो दर्यांतलें उदक म्हज्या बुराकान हांव घालूंक जाय, पूण हे त्रित्वेचो आटाप तुज्या येद्या मनान तुज्यान केन्नाच घेवपाक जावपाक ना. तेन्नाच्यान भाग्यवंत आगुस्तीनान ताचें नियाळ करपाचें बंद केलें. कित्याक भोव पवित्रित्वी वचन आसा हो गूट. प्रितीच्या भणी भावान तुमी गोडेक इलेक्ट्रिसिटी उजार करतात, टीव्ही पळयतात, जावं गोडेक फोनाचेर उलयतात, फोनाचेर गोंयांसान UK उलयतात. हे कशे भाशेन हे फंक्शन जाता, जावं टेलिफोन कसो फंक्शन जाता, टीव्ही कशी फंक्शन जाता, हो इलेक्ट्रिसिटी कारण बिजली कशी फंक्शन जाता, जायते जाणांक गोडेक खबर ना. पूण तरी आसतना आमी ताचो वापर करता, आमी वापर करता. तसोच पृथ्वी कशे भाशेन हे तेच जण एक देव हाचो आटाप आमच्यान घेवंक जायना. हे भारताचे सत कशें आमी मानून घेवंक भोव गरजेचें, भोव म्हत्वाचें. एक घडणी सांगता, एक बाप आसलेलो आनी बरो गिरेस्त आसलेलो. ताका एक गूण आसलेलो, चित्रां एकठांय करपाचें, फामाद चित्रकाराचे चित्रां हाडपाक, पेंटर्स, आर्टिस्ट, जावं पाब्लो पिकासो हो दुसरो लिओनार्दो दा विंची हाची जायतीं चित्रां ताणें एकठांय केल्लेलीं. आनी जायते फावटी तो आनी ताचो पूत दोगूच जाण आसलेले. दोगूय जाण बसून ह्या चित्रांचेर नियाळ कोत्ताले, ते एडमायर कोत्ताले.
जेन्ना वियतना वॉर जालें पळय तेन्ना ताच्या तरणाट्या चेड्याक ह्या वॉरान झुजूंक वचोंक पडलें. आनी जेन्ना तो झुजूंक गेलो थंयसर झुजता बरो झुजारी तो आसलेलो, झुजता दुसऱ्या खातीर ताणें आपणाचो जीव दिवपाक पडलें. दुसऱ्यांक साल्वार करूंक येतालो पळय तेन्ना ताचेर गुली पडटा आनी तो मरता. ही मरणाची खबर आयकून बापूय भोव दुखेस्त जाता, रडटा. आनी 1 म्हयनो जातूच कोण एक तरणाटो ताच्या दारार मारता. जेन्ना हो तरणाटो दारार मारता, तो दार उगडलेलो जाल्यार थंयसर एक तरणाटो आसलेलो, सैनीक आसलेलो. तेन्ना हो तरणाटो ताका सांगता, म्हणले तूं म्हाका वखनाय, पूण हांव जाणासो जो मनीस तुज्या पुतान म्हजे खातीर आपणाचो जीव दिलो, म्हाका साल्वार करतना ताचेर गुली पडली आनी तो मेलो. आनी ताणें म्हजे केल्लेले उपकारा खातीर हांव व्हडलो चितारपी न्हय, पूण हांव जाणो कित्याक तुजो पूत बगर सांगतालो तुका गूण आसा हो चित्रां एकठांय करपाचो. हांवें तुज्या पुताचें चित्र चित्रायलां, ताचे क्वॉलिटीज घेवन हें चित्र चित्रायलां. आनी हो गिफ्ट तो ताका दिता. तो पळयता, उगडटा आनी तो तटकता, कित्याक इतलें बरें चित्रायलेलें ताचे दोळ्यांक पळयत जाल्यार आपणाच्या पुताचो ताका उगडास येता. आनी तेन्ना जेन्ना तो वेतालो पळय तेन्ना तो म्हणटा, कितलें आपणें फारीक करूंक जाय तुका. पळय तेन्ना हो तरणाटो ताका म्हणटा, तुवें म्हाका कांयच फारीक करूंक नाका. तुज्या पुतान म्हजे खातीर केल्लेलो उपकार म्हज्यान केन्नाच फारीक करपाक जावपाक ना. तो म्हजे खातीर मेलो. आनी तो चलत लागता. जेन्ना हो बापूय कांय म्हयन्यांनी मरता पळय तेन्ना ही सगळीं ताची चित्रां तो ऑक्शनाक दवरता. आनी जेन्ना ऑक्शन चलता पळय तेन्ना ऑक्शन करपी थंयसर मुखार येता आनी तो म्हणटा, पयलें ताच्या पुताचें चित्र ऑक्शनाक हांव दवरता. जायते जाण फामाद मनीस आयलेले, व्हडले आयलेले हीं चित्रां व्हडलीं चित्रां घेवपाक आनी आपणाच्या कलेक्शनाक दवरपाक. पळय तेन्ना तो म्हणटा, ताच्या पुताचें चित्र कुशीन दवर, व्हडलीं चित्रां आहात तीं दवर, हाड ऑक्शनाक, आमी ताका लागून आयल्या, आमचो टायम पिड्यार करनाका. आनी जेन्ना तो ऑक्शन करता तेन्ना तो म्हणटा $100, $200 कोणूच कान हालयना. ताका म्हणटा काड तें चित्र, आमकां नाका. पळय तेन्ना हो आपणाचें ऑक्शन तशेंच फुडें वता. एक जाणटो मनीस, गरीब मनीस मुखार येता, म्हणटा $10. तेन्ना हो ऑक्शन वालो $10 म्हणटा. तेन्ना उरलेले सगळे बोब मारतात, दी तूं ताका ते $10 ताका दी आनी कोबार कोर आनी फुडें व्हर हे पावणी. हो पावणेकार तो म्हणटा $10 पयले पावट, $10 दुसरे पावट, $10 तिसरे पावट. आनी हें चित्र काडटा आनी ह्या जाणट्या मनशाक, गरीब मनशाक तें दिता. हो जाणटो मनीस आसलेलो गार्डनर ह्या गिरेस्त मनशाचो. हे ताच्या पुताचें चित्र तो घेता. आनी तेन्ना पावणी कोत्तलो तो म्हणटा, पावणी हातून कोबार जाली. हे सगळे टिट्टा, पावणी कोबार जाली, कित्याक पावणी कोबार जाली. तेन्ना तो म्हणटा, वतना ह्या मनशान म्हणलेलें, जो कोण आपणाच्या पुताचें चित्र घेता ताका सगळीं चित्रां मेवटेलीं. हें ताचें वील जाण आसलेलें. आनी ही सगळीं चित्रां ह्या चालत्या कालत्या जाणट्या गार्डनराक वेता. आनी ताचे बरोबर ताची सगळी गिरेस्तकाय. प्रितीच्या भयणी भावनो, जो कोण ह्या मनशाच्या पुताचें चित्र घेता ताका सगळीं चित्रां आनी सगळी गिरेस्तकाय फाव जाता. जो कोण देवाच्या पुताक मानून घेता ताका ताचे दायज, देवाचें दायज फाव जाता. कित्याक आमचो बाप मोगाल बाप. आनी हेच की आयची वाचपात हांवें कोत्तात. आयचें पयलें वाचप, सुटकेच्या पुस्तका वयलें वाचप. बाप काकूतसार बाप, दयाळ बाप, आपणाची दया ताची दयाक शिमेर ना. आनी शिवट म्हणून आमकां तेंच दिश्टी पडटा. आमचो बाप मोगाळ, मोगसण्याचो बाप जाल्यार आयची परब, त्रित्वेची परब आमकां जे परी बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो एक तशेंच आमकां एकचारान जिवंक आमकां उलो करता. इट इज अ सेलिब्रेशन ऑफ रिलेशनशीप. अ गॉड इज अ कम्युनिटेरियन गॉड. म्हणटच आमचो देव
संबंधित देव आमचे मध्ये जे परी त्रिएक देवामध्ये बाप पूत आणि पवित्र आत्म्यामध्ये एकचार आसा तेच परी आमचे मध्ये एकचार आसूंक गरजेचे. कम्युनिटी स्पिरीट आमच्या कुटुंबात एकामेका सवे हे मोगाचे वातावरण कम्युनिटी रिलेशन आसूंक गरजेचे. आमच्या समुदायान एकामेका शेजाऱ्यांमध्ये मोगान जियोंक गरजेचे. आमच्या समाजान एकामेकाक आदार दिवंक क्रिस्ती तत्वांक साक्षी दिवंक गरजेचे. आणि जेन्ना आमी मोगाची मनशां जाता मोगान जियेता तेन्ना आमी त्रिएक देवाक साक्षी जाता. हीच परब आयची परब आमकां एक समुदायान जियोंक आमकां उलो करता आनी मोगान वाडूंक आमकां आपयता. कम्युनिटेरियन रिलेशनशीप घडोवंक आमकां उलो करता. ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी वांटो घेतना हेंच करूंक जेजूची कृपा आनी बळ मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. सोत म्हणटा देवा सरपंचार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता तेच्या एकल्याच पवित्र आत्म्या वरवीं परमी समलो आंकवार मरे कांय समलो होच पिला काल ताणें खोस सोंसले ताका कुस्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निपिकी पिलो तो मेल्यांतलो मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गाक चडलो सोरपरिकार देवापाच्या उजव्याक बसला तुवें तान जिवांनी मेल्यांची मुन्सिपी करूंक येतलो. सोत म्हणटा पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एकठार पातकाचे बोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. थोडेशे आमच्यो गरजो बापा मुखार घालून ताचो आदार मागुया. आमच्या धर्माचे फुडारी पुरगोडटात तो देवाच्या मोगाचो संदेश पोरजेन मांडून घेवंक त्या प्रमाणे चलूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलें बरेपण न्हयपूण पोरजेच्या बरेपणा खातीर सगळे तरेचे कोसदक सोसूंक तयार आसूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आमी सगळ्यांनी जेजूची आज्ञा घेतल्यात त्यो सदांच पाळूंक आनी हे परी आमी देवाचो मोग करतात म्हूण दाखोवंक आमकां देवाची कृपा मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आमकां सगल्यांक जेजूची वळख आसा खरी पूण ती दुसऱ्याक दिवंक आयज म्हाका जेजूचो उलो हो जेजूचो उलो मोगान स्विकारून ताजी वळख मोगाच्या कोरण्यांतल्यान दुसऱ्याक दिवंक आमकां देवाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. भोव मोगाल बापा थोडीशी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुज्या पुताचो मोग करूंक ताची आज्ञा सांबाळूंक आमकां कृपा आनी बळ फाव कर. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. देवा तूं आमी घेतला ताका आमी जबाब दिला. जबाब जावनी जिविताचो मोगान केले वेठोणेचो. बापा तुजें उतर मानता मोगान तुका जिवीत गोमता. बापा तुजें उतर मानता मोगान तुका जिवीत गोमता. बापाक समोर पिले जिवीत ताच्या पुत्रार बांदून हाडून हेच भेटोवणे जेजू वरवीं आत्म्याचें बळ आमचेर देंवता. बापा तुजें उतर मानता
तुका जिवीत वोगतां बापा तुझे उतर मानता मोगान तुका जिवीत वोगतां म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर परिदान देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या दादांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पळयत सभेच्या आदवाक आदाबाद सरीसभर मानून घेवं भोव वाडट्या देवा आमच्या मोगाल बापा धुंपा वरी आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो परमोळ तुजे मुखार चडू दी आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानान फाव ते बरी वांटो घेवंक कोनवालायेन आमकां करपा दी आमी मागता हांवचे पुता जेजूचे नांवेन सरीसपत तुमचे सवें आसूं आमची काळजां उबारुया सरीसपराक आमच्या देवाक दिन वाचुया सरेस्परा पवित्र बापा सोरकाळी आमी तुका वाकाडूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची कित्ती आनी वाकाणी व्हडट्या दबाच्यान आमी कोच्ची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पातकाचो लांब युग संपलो इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत चुकून नायक पावलो देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचो सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार पवित्र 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 दरबाराचो स्वर्ग आनी संवसार होला तुज्या महिमेन तूं सर्गी तुका सोय सोय सरेस्पराचे नांवेन येता ताका सोय तूं सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंद्रेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जॉन जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत ते वारतले हें म्हज्या उगडासाक करात बाटाचो गुट परगोटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समर्पितो तुझे पुनर्जीवन पण आमी करता तुझ्या येण्याक आमी अत्रेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविता सोडून आनी सोडणीची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव सरेस्परा केपी तुमचेर विस्तारलेले पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोनी बापा आनी सगळ्यो याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रीत मोगांत वाडोय पुनून जिवणपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसुलीत मुखार मोल पळोवंक फाव कर आमी समेस्तांची दया करून आमी मागताव आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती भाग्योन जुजे तिच्या पती सांगाती भाग्योन दोतुता भाग्योन सुजे वास आनी सोरकाली तुका मानल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तेचे सांगाता तुजी मोहिमा सोडूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं
त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सौर परिदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या सुरुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन तीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सदीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां पस आनी आमकां दायनीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवाड. दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आघातांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमची आर्तोदूतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या बाटाचेर दिसकाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं सगळ्या एकवटान सांबाळ. सुची येता आनी राजवत चलयता सासनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. इचली देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका पावना पूण जे एकाच दुरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमच्या काळजान जेजूक शेवंक जायना त्या खातीर हे ओतमीक कोमयाचें प्रार्थना आमी करता. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगटा परस तुजो हांव चड मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पुरी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोड सोरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
तुझ्या पुताचे मांस रक्त तुवें आमकां दादोशी केलें आनी तुज्या दैवीक जिवान आमकां भरल्याय. ह्या सोयीच्या पोसणाचेर कोठायेन जेजू सगळें पळयत आत्म्या वरवीं सगळ्या आमच्या चिंतनांनी उतरांनी आनी कन्यांनी तुमकां त्या धाय जोडांक आमी महिमा दिवंक पावो. हें ताणें आमकां फाव कर आमच्या सुमयार जेजूचे नांवें. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं आनी सर्व पदिरात देव